गोंयांत 17 वर्सां जाली सरकारा कडेन ढिंडूळत भीक मागली, आयजूय सरकार दिना. आयज क्रिस्तांवांची संख्या पळयात 22 ते 23% आसा आनी ह्या आमच्या एसेंब्लीन तिंचे 16 आमदार भरलेले. आयज 16 आमदार. बाबू शार्गिलान कितलेच फावटी डिफेक्शन केले, कितल्याशाच लोकांनी ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षांत, त्या पक्षांतल्यान ह्या पक्षांत उडक्यो मारल्यो, पूण त्यांच्या लोकांनी तेंच्या फाटल्यान रावले आनी 25% लोकांनी 16 सीट धाडले. आनी आमचे भंडारी कितले आसा? 30%. आनी आमचे आमदार कितले आसा? काँग्रेसीन एकूय ना. बीजेपीन 2 सिनियर आसा, रवी नायक आनी सुभाष शिरोडकर. एमजीपीन तुमच्या मतांत तुमच्या तालुक्यांतल्यान जीत आरोलकर आसा आनी सांत आंद्रेच्यान आमचो विदेश बोरकर आसा. हे कित्याक? संख्या आमची, आमी 20 मतदारसंघात आमची मेजॉरिटी आसा. आयज आमी बार्देशांत वचत जाल्यार बार्देशाच्या 7 मतदारसंघात आमी 8,000चे वयर मतदार आसा आनी 2% असलेले आयज राज्य चलयतात. या 2% लोकांनी आनी या 4% लोकांनी आमच्या पुर्वजांक चेपून दवरले, आमकां वंचीत दवरले शिक्षणांतल्यान, आमकां सोशली, इकॉनॉमिकली आनी एड्युकेशनली फाटीं दवरले. आमचे कडेन टॅलंट ना, आमचे कडेन टॅलंट आसा. आयज आमी झुंज दिवन फायट घेवन फुडें सरता. पेन घेवन जर बरोवंक लागलो जाल्यार आमच्या समाजान एके रातीक नाटक बरोवपी विष्णू वाघ आसलो. मंचाचेर जर उबो रावलो आनी लंडनाक वचून जर गोंयांत वचून जर लोकांक हांसोवन खंयचे पात्र करपी राजदीप नायक एक्टर आमचे कडेन आसा. बऱ्यांतलो बरो प्रोफेसर गोंयांत आसा जाल्यार रामाराव वाघ आमचे कडेन आसा. जेन्ना सूट घालून हायकोर्टान सगळ्यात जजांक आनी सगळ्यांचे लक्ष आपल्या कडेन ओडपी अमित पालेकर एक खडेकार एडवोकेट आपले कडेन आसा. आमी स्वाभिमानी शिवाजीच्या आर्मीन ॲडमिरल म्हणून नाम पावलोवपी आनी स्वता 200 बोटीचे रक्षण करपी मायनक भंडारी आपले कडेन. बाला मापारी जेन्ना पुर्तुगेजांनी आमचेर लढत केलो, आसलोडच्या पुलिसेचेर धाड घालपी बाला मापारी हुतात्मा जालो. तेका काश्मीरो मंत्रीरोवण्या पुर्तुगेज ऑफिसरान आपले जिपी बांदून आसलोडच्यान बिछयले, रक्ताचे व्हाळ जाले. एका मनशाचें नांव सांगलें ना. तो भंडारी. आमचे कडेन वॉरियर आसा, आमचे कडेन तारक सारकेलो एक बिझनेसमॅन आसा. आयची जी मिटींग आसली आमची पळय फाटल्या आयतारा धारबांदोड्या जाली. प्रत्येक तालुक्यान आमी आतां मिटींग घेता. आयज पेडणे तालुक्याची बैठक जाली, बरी खेळमेळीच्या वातावरणान बैठक जाली. आयज एक विशेष म्हणजे आमी जे सेन्सस करपाचें ठरयलां, सर्वे, त्या खातीर मुद्दाम ही बैठक आपयल्ली आनी तालुका कमिटी काडपाक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. तालुका कमिटी काडल्या आमी, यूथ कमिटी काडल्या आनी महिला कमिटी काडल्या. पेडणे तालुक्यात 2 मतदारसंघ आसा. ह्या 2 मतदारसंघान आतां 20-30 लोकांची आमी कमिटी काडलेली आसा आनी तांकां आमी आतां सांगलेलें आहा की तुमी फाल्यांच्यान सर्वे चालू करा म्हणून. सगळ्यांक फॉर्मां बी दिल्लीं आसा आनी जे कितें विशय आहा ओबीसी रिलेटेड जे कितें त्रास जाता पेडणेकार आमच्या नेती बांधवांक, त्या संदर्भात आमी सरकार दरबारी प्रयत्न करून तो सुटावो करपाचो आमचो प्रयत्न. कितें जालें 2011 जेन्ना सेन्सस केल्ले ते सेन्सस बरोबर नासले, खंयच्या तरी एजन्सीक दिल्ले. तेका लागून ते कोणाक भंडारी आहा तांकां दुसऱ्या समाजाचे भंडारीन घातले. आतां 14 वर्सां जालीं सेन्सस करूंक नासले. आमची मागणी आसली, आमी एका वर्सा पयलीं मागणी केल्ली की आमचो सेन्सस जावचो म्हणून. सरकारान करूंक ना, पूण आमी कितें विचार केलो की आमचो सेन्सस आमीच कित्याक करचो न्हू. आमी जेन्ना सेन्सस करपाक सुरवात जेन्ना हे केलें आमी की इनॉग्रेशन करपाक जेन्ना आमी केलें त्याच दिसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान सेन्सस करपाची घोशणा केली. आमी तेंचें अभिनंदन करता, पंतप्रधानाचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर. पूण तेंच्यांनी करूनी, पूण आमी क्रॉस चॅक करपाक लागून आमी ही सेन्सस सुरू केल्ली आहा आनी ही स्टॉप जावपाची ना. ही आमी ह्या म्हयन्या भितर आमी कंप्लीट करतले. 40 जे मतदारसंघ आहा तेज्या पैकी आमी 26 ते 30 मतदारसंघ आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसा आनी त्या तरेन आमचो हे प्रयत्न चालू आसा. सेन्सस बी म्हणटा पळय न्हू, ही आमची पयलो स्टेप्स. म्हणजे आमचे लोक खंय खंय कितले आहा ते आमकां कळपाक. आमी अशें अवेर म्हणटा न्हू आमी 5 लाख 6 लाख ही सेन्सस केल्या, ही सेन्सस आमी करता न्हू, कोण तरी एजन्सी करना, आमचेच लोक करतले. आतां म्हाज्या गांवांत कितले आहा तें म्हाका खबर आहा.
पूण हे आमी प्रत्येक तूं हरमळचो शिरगांव येवपाची गरज ना, शिरगांवचो मया वचपाची गरज ना, प्रत्येकान त्या वाड्यार केली काय आमचो आंकडो आमकां कितले आमी भंडारी कितले ते आमकां कळटलें. जबरदस्त रिस्पॉन्स आहा. फाटल्या आयतारा आमी धारबांदोडा कमिटी काडली, सगळे लायक मायंडेड बरे प्रोफेसर, बरे बिझनसमॅन अशे असले, लेडीज पासून महिला पासून बरे एक्टीव ते आसल्यो. आयज आमची पेडण्या जाली, फाल्यां सकाळी फोंडे आसा, फाल्यां फोंड्या तालुक्याची कमिटी काडपाची आसा आनी ह्या 15 दिसां भितर ह्यो ज्यो तालुका कमिटी आहा त्यो सगळ्यो आमी काडून पळय कशें आहा. आतां हे पावसाचे दीस मदीं कितें जालें, आमची जात्रा आसली, थंय मातशी एक गडबड जाली. तुमकां खबर आहा की थंय चेंगरा चेंगरी जावन स लोक घायल जाले. त्यामुळे हांव शिरगांवचो आसल्यामुळे हांव थंय मातसो बिजी उरलो. मदीं कितें आतां हो म्हयनो म्हणजे कसो मे म्हयनो आनी कशें जालें पेलगाम हे जालें पळय, थंय एक 8 दीस सुमार त्या विशयाचेरूय हे जालें म्हणटकूच तेका लागून मातशें आमी कमी जालें. पूण आमी आतां जी रेस मारलेली आहा, आमी सुरवात केल्ली आहा न्हू, पूण टायम असो दिना, पूण आमी आमचो जाता तितलो प्रयत्न करून हे पळय टायम असो ना, आमी बेगिनाच करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. पेडण्यान हांव अध्यक्ष म्हणून गेली 6 वर्सां काम केलां. ताजो म्हाका खुबसो अनुभव आसा समाजाचे घटक खंय खंय अडटा ते. पण मुख्यमंत्र्यांनी एक गोंयभर एक घोशणा केल्या की काम चुकार जे अधिकारी आहा तेजेर आपूण ताबडतोब कारवाई करतलो म्हणून. आयज ओबीसी संदर्भान जे ऑफिसर येतात ते जर निग्लेक्ट करून जर समाजाक आमच्या पेडण्यान जर त्रास करता जाल्यार त्या कर्मचाऱ्यांची ह्या फुडें गय केली जातली ना. तांकां थेट तेंची नांवां लिस्ट आहा पळय, जो तलाटी आसूं, मामलेदार आसूं, कलेक्टर, हेर बी खंयच्याय डिपार्टमेंटांतलो ओबीसी निगडीत जो कर्मचारी आसा ताची कंप्लेंट सीएमाक पावतली आनी आमच्या समाजाक जास्तीत जास्त जेंचो न्याय हक्काचे ओबीसी सर्टिफिकेट आसो हेर बी कितेंय आसो तें मेळटलें. त्या खातीर म्हाजो प्रयत्न आसतलो.